स्टार्ट करता आसतना गुड आफ्टरनून म्हणटाले, आयज गुड इवनिंग, कित्याक आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय न्ही तो इवनिंग स्टार्ट केला आणि आमी आसा गाडयेन आतां वतात. हॅलो म्हण रे पयली. हॅलो. तर आमी आसा गाडयेन, तर आमी न्ही घरा वता. घरा हेकाच लागून की गवळादेवी जात्रेक वचपाची. एवरी इयर आमी वता न्ही गवळादेवी जात्रेक, सो ओनू बीन वचपाची. ती जात्रा फाल्यां शेनवाराक, तर फाल्यां वचपाची जात्रेक. आणि जात्रेक जेन्ना वता पळय तेन्ना सकाळी बेगीन वता, 6:30 7 बी अशी घरांतल्यान भायर सरता. सो आमी घरा कडल्यान सावड्ड्या इतले बेगीन येवन पावचे ना, म्हाका दिसता 4 बी भायर सरपा पडटले. सो तेका लागून आयजच आमी सांजची आतां वता घरा. 6:45 सुमार जाल्या आणि एक 5:30 संग सुमार आमी भायर सरलेली घरांतल्यान. तर आता घरा वता. मा घरा रावतली आणि फाल सकाळी जात्रा करतली आणि मागीर येतली. तुमकां गवळादेवी जात्रा बद्दल खबरच आसतले, खुबशे जाणांनी आयकलां बी आसतले. वर्साक एकदांच वता न्ही थंय. सो पोरू बी गेल्ली आमी हूड घेवन, दोगूय जाणां गेल्ली. दोगूय जाणां इन सेन्स मा बी सगळी वता. कजन आसा न्ही म्हाजो, तेजी गाडी घेवन वता आमी. सो जेंका कोणाक खबर आसा गवळादेवी टेम्पला बद्दल तांकां खबरच आसतलें की अश्यो नॉर्मल गाडयो ज्यो आसता पळय न्हू त्यो थंय घेवन वचपाक मेळना. म्हणल्यार एक्चुअली आमगेली बी SUV टायपच, सो स्टील ही गाडी घेवन वचपाक मेळना. थंय न्ही स्कॉर्पियो, बॉलेरो, थार तसल्योच गाडयो घेवन वचपाच्यो. तर आमी एवरी इयर न्ही कजन जो आसा पळय तेजी बॉलेरो आसा, सो ती गाडी घेवन वतात. तर ओनू बी वचपाची. तर मागीर फाल्यां जेन्ना जात्रेक वतली पळय तेन्ना तुमकां थंयची सिच्युएशन कशी जात्रा जाता, कशें कितें जें आसा पळय सगळें फाल्यां शूट करून दाखयता. तर आतां कितलेंय सांगलें म्हणल्यार तें समजप, म्हळ्यार जें कोणाक कांय खबर ना पळय ते जात्रे बद्दल तांकां कळचें ना न्ही. सो तेकाच लागून सगळें तुमी फाल्यां पळयात, हांव तुमकां शूट करून दाखयता. चला तर आतां न्ही डायरेक्ट आमी फाल्यां मेळया जात्रेक वता आसतना रेडी बी जावन. बाय बाय. बाय बाय. सी यू टुमॉरो. तर हो जो क्लिप आता तुम्ही पळयता पळय न्ही तो आसा नेक्स्ट डेचो, म्हटल्यार शेनवाराचो, ज्या दिसा आमी न्ही जात्रेक वचपाक भायर सरलेली. तर अशें डिसायड केल्लें की आमी न्ही सकाळची 6 म्हटल्यार घरा कडल्यान भायर सरतली अशें म्हणून. मागीर थंय खूब गर्दी जाता आनी ट्रॅफीक बी जाम जाता न्ही तेका लागून. तर 6 म्हटल्यार संक जायना तें भायर सरप. तुमकां तर खबरच आसा आमकां घरा कडल्यान भायर सरता म्हटल्यार न्ही 7 जाली. सो 7 सुमार आमी घरा कडल्यान भायर सरली आणि आमी न्ही सगळी फूल फॅमिलीच आशिल्ली. म्हळ्यार अशें कोण नेबर्स बी अशी नाशिल्ली, सगळीं आमी घरचीच आशिल्ली. म्हाजे 2 काकी, दोग जाण मावशी आशिल्ली. म्हळ्यार एक म्हाजी मावशी, एक कजनाची मावशी आनी कजन म्हाजो जेची गाडी घेवन आमी गेल्ली, म्हाजो घोव, म्हाजी मां आनी हांव, आमी इतलीच जाणां आशिल्लीं. तर सकाळ फुडें वचपाक भायर सरलीं. आनी अप टू न्ही सांग्यार म्हटल्यार न्ही रस्तो बरो आसा. सांग्यार मीन्स सांग्यारच्यान फुडें उगे म्हटल्यार न्ही रस्ते म्हळ्यार नॉर्मल जसो रस्तो आमचो आसता पळय डांबरी रस्तो तसो. आनी तेज्या नंतर न्ही मागीर ऑफ रोडींग फुल्ली. जे कोण वता जावं जे कोण गेल्ले तांकां तर खबरच आसतलें की रस्तो बी कसो आसता तो. सो हो पळोवपाक शकता तुमी. तुमकां हांगा जर तर कोणी वचूं ना, जर तर कोणाक खबर ना जाल्यार तुमी हांगा पळोवपाक शकता की रस्तो जो आसा पळय तो कसो तो. सो आनी कितें खबर आसा तुमकां मेन थींग म्हटल्यार की नॉर्मल गाडी ज्यो आसता पळय आमच्यो त्यो घेवन वचप म्हळ्यार खूब रिस्की. तुमी न्ही थार, बॉलेरो, स्कॉर्पियो ज्यो हायटेड गाडी आसता पळय न्ही फॉर्च्युनर टायप बीन तश्यो गाडयो घेवन वचपाक कांय प्रॉब्लम ना. आनी जर तर बारीक गाडयो म्हटल्यार सिडान तर चिंतपच ना. आनी SUV सुद्दां न्ही खूब अश्यो लागताच बीन. ही जी तुमी आमच्या मुखार पळयता पळय न्ही ती कोणाली ब्रेझा आसा, न्यू आनी बरी नवी सामकी ब्रेझा आसा. सो आमी तेकाच पळय तेच उलयत वयताली की हो आतां कसो वतलो, कित्याक हे जे तुमकां हांगा दिसता पळय न्ही ते सकयल म्हटल्यार न्ही मातशें बरें आसा की रोड न्ही इतलो बी पाड ना. बट मागीर पळयात तुमी हांगासर मुखार जर पळयलें न्ही तर रोड जो आसा पळय न्ही सामकोच म्हळ्यार सामकेंच ऑफ रोडींग अशें आसा. आनी अंदू तरी न्ही रस्तो मातसो रुंद आसा. म्हटल्यार सायडीच्यान जे रायट हँड सायडीच्यान जे डोंगर दिसता पळय न्हू ते न्ही खणून तेंच्यांनी मातशे रस्ते जे आसा पळय न्हू ते रुंद करून घेतल्या. सो मातशें बऱ्याक पडटा. नाल्यार जेन्ना आमी पयलीं वयतालीं पळय न्ही 2-4-5 वर्सां पयलीं बी तेन्ना न्ही रस्ते इतले बारीक आशिल्ले की न्ही अशें मुखाल्यान एक गाडी येयली न्ही जाल्यार सायड सुद्दां दिवपाक मेळनाशिल्ली, इतले रस्ते बारीक आशिल्ले. तर आतां बरें आसा रस्ते मातशे. आनी तुमी हांगासर पळोवपाक शकता तेजी बाबड्याची गाडी जी आसा पळय न्हू ती चडत ना. आनी आमी आमच्या फाटल्यान बी मागीर खूब गाडयो ज्यो आसा पळय न्हू त्यो मागीर लायन लागली. सो तेजी गाडी तो खूब ट्राय करतालो. सो मागीर कितें करून फातर घालून आनी कितें करून न्ही तेजी गाडी दुखळी. म्हळ्यार गाडी जी आसा न्ही काडली. मागीर परत हांगा ह्या रोडार पावले की ना जेका फूल स्ट्रेट अशी चडटी आशिल्ली थंय पावतकीर
मागीर बीन एक मुखार ओमनी आशिल्ली वॅगनर आशिल्ली सो त्यो गाडयोनी मागीर स्कीड जावपाक लागल्यो म्हटल्यार फुल्ली टायर जे आसा पळय ते स्लीप जाता तशें जावपाक लागलें मागीर आमी मातशी उरली परत ब्लॉकांक वता आसतना सकाळ फुडें इतले 7 भायर सरून सुद्दां आनी मागीर अशें खंय न्ही की आमच्या फाटल्यान मागीर जे कोण येयल्या ती सांगताली लोक 2-2 वरां बीन न्ही म्हटल्यार 2 hours बीन अशी लायणीक उरलेली खंय घालून थंय देवतेर व्हरोन दवरली तेगे तुका पावय दिसता राव राव करून गाडीची हालत पळया तुम्ही कशी चालते. झाडाकडे वर बांदून बाबा हांगा जर येता लागीं आनी थंय कितें दवरून చెప్పిపోతే ఉడుక मावशे पयली लायणी रावा मागीर थंय दिता मेळटा हे सायडीच्यान उजवाती बीन घेवपाक थंय दवरुया हाडला Shona grapes. गर्दी करू नये. शांती देवीचे दर्शन घेऊन बाहेर पडावे. भक्तगणांच्या मदतीसाठी
हे देऊ आणि ही देवाची तळी. पैसे घालूया. सायकल गिअर सायकल असे तरी खूप प्राइज दवरलेले आसा. यस तू साची कांबळे पळयता देवळा भितर व्हॉलेंटियराकडे मागता की बेगिनात बेगीन लाईन क्लिअर करचे. दर्शन घेतल्याबरोबर टाइम करू नका. देवादेव देवस्थानात सो आमची न्ही हांगा फुलान आतां शॉपिंग चालू आसा. लोक पळयात सगळे घेवन. आयदनां बेल्ट सीट रजय सगळें कितें ना म्हणून ना. आनी आमी येयले तेन्ना बरें आशिल्लें. आतां लायन पळयात. देवळाच्या हितूंतल्यान भायर पावले. की नहीं है हाँ रेंज है ना. हे बी बरी दिसता न्ही ठुशी. ₹200 किलो आहे. 200 रुपयाने किल. 200 रुपये. काढलं का किलो. तू 7 पावणे 7 हांगसर आम्ही 8:45 पावल्या. आणि आमकां वाटेर बी ब्लॉक मेळयत आसतना म्हळ्यार पार्टी चल्ला पार्टी.
पार्टी चालला पार्टी. देवाचं येते ना ना तू बस मग. आम्ही भाकरी आणल्या खूप मोठी भाकरी आल्या ना मला इडली इडली भाकरी इडली आणि ती लाडवा भाकरी. मावशीने इतकी सगळी शॉपिंग केल्या. तू सगळं कचरू शॉपिंग केला. आणि काकी अंग बसान गंध करता मिक्सरा खायला. शंभर आणि हे 50. शंभर. ती येत आहे मोदी इटली कोरी येयल्ली वाटेर उरली वयता आसतना मामी हय 11 कितली गेल्या रातची 11-12 कितली हय रातची. ती घेऊ कशी मग जातली ये ना धप्पा ना धप्पाची दाखय. ग तू कशा आईस्क्रीम खाता येतले मागीर हा तुम्ही खंय रावता तो कॉटनची बरे आहे 300 रुपये जोडी. कार्पेट छोट कधी काय कार्पेट जमकान राहिलं वॉशेबल आणि तसली वॉशेबल पोना काय असणार ते आणि वॉशेबल मध्ये टेरिकोट नाही टेरिकोट. कोणचेडे नाच झाली ना पुरो पाव किलो घाला. आताच बी मातशें मुखार घेऊ जाय सीट आणि लायन पळय आता खंय पावल्या ती हांगच्यान थंयच्यान थंय आमगे पार्किंग केले थंय गाडी. हे बीन लागला ते जयंती बी ती केसा लोकां तशी येयली खंय हय हेवटेन ब्लॉक म्हणून सगळें. सो कितली गर्दी पळय. ही गाडी म्हणटा जाय तिने भरपाक मेळटा. योगेंद्र हा ओनर ऑफ द कार. शैलेश बी आणि बाईक घेऊन येल्या हा पोलीस सीएम येईल गो खंय रे मानता ते उदक गाडी वाजता जाता वर धरपून घे ना. नाला ती हांगा एका हांगा फाटल्यान एक बॅग कशी मावशे तुगे बॅग हांगा फाटल्यान ते आसता बल्ले
स्टार्टिंग सध्या. आणि किती जड पावलं हॅलो गुड इव्हनिंग. तर आता नी सांजची जाल्या 6:30 सुमार आणि आम्ही वता घरा म्हटल्यार कवाच्या घरा वता पळय. हॅलो. तर आयली उदोळ आमी एक 3 सुमार जी आसा पळय न्ही घरा पावली. देवळान गेल्ली पळय न्ही थंयच्यान 3 सुमार पावली घरा आणि येता आसतना बीन चड कांय शूट करूं ना. गाडयेन बी येता आसतना खूब रश म्हटल्यार कितें शॉपिंग केली की तुमकां खबर आसा न्ही मागीर कितलो रस जाता सो तेका लागून न्ही करूं ना. आनी येता आसतना आमी कितें केलें जेवपाक बी रावूं ना थंय डायरेक्टली न्ही जेयना आसतना बीन एक म्हटल्यार थंयच्यान भायर सरली. जेवपाक न्ही गर्दी खूब आशिल्ली. आमी गेल्ली लायन खूब व्हड आशिल्ली आनी लोक थंय इतलो आशिल्लो चुड्डून मुड्डून. सो मागीर थंय वचून ते लायनी उबे रावन जेवता आनी वत गरमी बी म्हणल्यार आनी खूब अशें हें जातलें टायर्ड बी जातलें आनी टायम बी जातलो न्ही अशें म्हणून आमी आयली घरा. आनी मेन म्हटल्यार कितें जाता वताक न्ही पयलीं सगळें अशें भोंवली पळय ना आमी फेरयेन बी भोंवली तेन्ना वत खूब न्ही सो ऑलरेडी न्ही टायर्ड अशें जाल्लें मागीर थंय लायनीक उबें रावन आनी सगळें हें करता मागीर सा एक्झॉस्टेड अशें फील जातलें अशें म्हणून आमी आयली. मागीर घरा कडेन येवन जेवली. भयण आशिल्ली घरा कडेन तें येवं नाशिल्लें न्ही सो ताणें रांदून बी दवरलेलें सो घरा कडेन येवन सुसेगाद जेवली. मागीर मातसो रेस्ट बी केलो. हो मातसो न्हिदलो हो टायर्ड जालो खूब वताची. सो धडे बडे म्हटल्यार रस्तोच तसो न्ही तो सो ताका आमी कांय म्हणपाक शकना. सो रस्तोच तसो आनी आमी बेगीन आयली न्ही सो ताका लागून ट्रॅफिक कांयच मेळना. आमी म्हणटा अरे वाटेर गाडयोच ना आमकां अशें दिसलें ना खंय ब्लॉक पडला ताका लागून गाडयो नाका म्हणून. कांय ना येता त्यो बी गाडयो ना आनी वता त्यो बी गाडयो ना. आमी सुसेगाद येयली आनी आतां खंय इतले ब्लॉक पडला थंय म्हटल्यार खूब ट्रॅफिक जॅम जाला. रस्तो तर तुमी पयलाच आसतलो आनी जी कोण वयता जावं आयज गेल्ली तांकां खबरच आसतलें की थंय रोड कसो आसा रोडाची कंडिशन आनी कितली गर्दी जाता ती. सकाळीं बी तशेंच आमी वता आसतना मातशी ब्लॉकान उरली म्हळ्यार मुखाल्ल्यो ज्यो गाडयो आशिल्ल्यो पळय त्यो थोड्यो चडना बी जाल्यो आनी म्हळ्यार बारीक गाडयो बी लागता न्ही म्हळ्यार बारीक इन सेन्स ज्यो सकल आसता त्यो सो ताका लागून मातशें टायम बी जालो आनी आमच्या फाटल्यान भरपूर ब्लॉक खंय. आनी अशें जालें मागीर कंडिशन की अशें सांग्यारसान वता पळय न्हू ते मागीर ट्रॅफिक डायवर्ट करून ते सायडीच्यान कितें म्हणटा रे रामनगर काय केसल्लोक खंयच्यान केसल्लोक दिसता ते सायडीच्यान ट्रॅफिक डायवर्ट करून लोक त्या सायडीच्यान बी घुंवून बी आयले खंय. इतलें बी कंडिशन जाल्लें अशें म्हणून कोण थंय सांगताली खबर ना. आमी तर अशीच गेल्ली नॉर्मल सांग्यारसान तशें वता तशें. तर पळय खूब टायर्ड जालो येवन मागीर न्हिदलो बी मातसो. म्हटल्यार मावशी बी आशिल्ली न्ही म्हाजी सो मावशे करपा मावशे चेडो आयलो मागीर मावशी बी गेली सो हो मागीर एक वरभर सुमार असो न्हिदलो. हांव न्हिदूना आनी मा बीन सो आमी आशिल्ली बसली मातशी म्हागेलें जें कितें आशिल्लें सामान पॅकींग केलें साडी बी सोडून उडयलें सगळें गुटलान बिटलान घेवन येयलें. आतां एक्चुली मा बीन राव म्हणटाली काकी बीन बट फाल्यां पुनव न्ही सो बरें जायना अशें म्हटलें आनी येयली आतां वता घरा कडेन. तर आतां वता वाटेर आसा पावतली मागीर घरा. तर हो व्हिडिओ जो आसा पळय न्ही तो हांगाच एंड करता. आनी जर तर तुमी कोणी जात्रेक गेल्ली बीन न्ही जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा आतां तुमी गेल्ली म्हाका पळयल्ली बी जाल्यार कित्याक एक म्हाजी सबस्क्रायबर येवन म्हाका मेळून गेली जशें तुमी मुखार पळयलाच व्हिडिओ हेज्या मुखार. तर तुमी कोण गेल्ले जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात म्हाका पळयल्लें बी जाल्यार. हांव काय तुमकां वळखना तुमी म्हाका वळखता न्ही सो कमेंट करून सांगात. आनी आयचो जो व्हिडिओ आसा पळय न्ही तो हांगाच एंड करता आनी तुमकां सगळ्यांक फाल्यां एक दीस परत मेळपाक येता आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओ अशेंच पळयत रावात. आनी जर तर तुमी म्हाज्या चॅनलाचेर नवी आसा चॅनल जर अजून सबस्क्रायब करूना न्ही जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करात आनी बेल आयकन जो आसा पळय न्ही तो हिट करपाक विसर नाका. चलात तर फाल्यां एक दीस परत मेळया आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन बाय बाय टेक केअर. बाय तुगे बाय.